Goa continues to grapple with an alarming rate of accidents haunting its roads. In Kandoli Saipe, a four-wheeler crashed into a pole after its driver reportedly dozed off behind the wheel. Fortunately, the driver suffered only minor injuries. This marks the second such incident within a span of less than 24 hours, the previous being Wednesday evening's crash at Usgaon, resulting in the death of a 6-month-old infant. Here's Nidiksha Gaonkar with more on this. गोंय राज्यांत अपघातांचें प्रमाण बरेंच वाडलां. अपघातांचो आंकडो कमी जावपाचें नांव घेयना. दिसान दीस आमकां एक ना एक घडणूक आयकपाक येताच. आयज सकाळीं फांतोडेर 3 वरांचेर सायप्या कानोळे हांगा 4-व्हिलर कारीचो सेल्फ एक्सिडंट जालो. ह्या एक्सिडंटान जो चालक आशिल्लो त्या चालकाक इंजरी जाल्ली आसा आनी ताचेर जीएमसीन उपचार चालू आसा. ही जी 4-व्हिलर कार आशिल्ली ताणें सुरवातीक लायटीच्या पोलाक धपको दिलो आनी ताच्या उपरांत जी रिटेनिंग वॉल आशिल्ली ताका धपको दिल्लो आसा. ह्या एक्सिडंटान ह्या चालकाक मार बशिल्लो आसा तशेंच ताच्या गाडयेचें बरेंच लुकसाण जाल्लें आसा. Nidiksha Gaonkar, Subhashish Govekar and Sanika Nagwekar for Goa 365.